जेरेमियास 4 आवेसो. आयक इस्रायेला, तूं परतून येशी जाल्यार उलयता तो सर्वेस्पर, म्हजेशी तूं परतून येवंक जाय. तुज्यो ओळशिको म्हज्या मुखावेल्यो काडून उडयशी जाल्यार आनी म्हाका विस्वाशी रावशी जाल्यार स्वतान नितीन आनी प्रामाणीकपणान जिव्या सर्वेस्पराच्या नांवान तुज्यान सपूत घेवंक येतलो, तेन्ना ताचें नांव घेवन राष्ट्रां आपणाचेर आशिर्वाद मागतली आनी ताचे सवें मोहिमा भोगतली. जुदाच्या लोकांक आनी जेरुजाल्याक सर्वेस्पर अशें म्हणटा, तुमची पाड जमीन कामाईस करा आनी कांट्या खुंट्यां मदें भी मारूं नाका. जुदाच्या मनशांनो आनी जेरुजाल्यांत रावतल्यांनो सर्वेस्पराच्या मानाक तुमची सुनोत करात. तुमच्या काळजाची सुनोत करात, नाजाल्यार तुमच्या खोटेपणाक लागून उज्या भाशेन म्हजो क्रोध भायर सरतलो आनी तो पालोवंक कोणूच आसचो ना. उत्तरेथावन दुस्मानाची फौज जुदाचेर दाड घालता. जुदांत जाहीर करात, जेरुजाल्यांत परगट करात आनी म्हणात, आख्या गांवांत तुत्तुरी वाजयात आनी आड्डून सांगात, जुदाक तयार जायात. कोटां दुर्गांनी बांदलोल्या नगरांनी वचात. शियोना वाटेन बावटो उबारात, जीव राखूंक पळून वचात, तारूं नाकात. उत्तरे कडसून एक व्हड नोश्ट हांव हाडचो आसां. शिव आपल्या झिलकुटांतलो भायर सरला. राष्ट्रांचें निसणटण करपी वाटेक लागला. तुज्या देशाचो बोस्म करूंक तो आपल्या घरांतलो भायर सरलो. तुजी नगरां पाड जातली, थंय ठिकाण करूंक कोण आसचो ना. देखून तुमी आंगाक साग घालात, रुदन आनी विलाप करात, कित्याक सर्वेस्पराचो जळतो राग आमचे वेलो कडसरून वचूंक ना. त्या दिसा उलयता तो सर्वेस्पर, राजाचे आनी कुंवराचे बोळ विरगळून वेतले. यादनीक थरथरून आकांततले आनी प्रवादी घाबरतले. तेन्ना हांवें म्हळें, सर्वेस्परा देवा, ह्या लोकांक आनी जेरुजाल्याक तुवें सारकीच फसयली. परतून परतून अशें म्हणून तुमकां शांती आसतली, पूण आतां तोरवार आमचे गोमटेर उबारलेली आसा. तेन्ना हे पोरजेक आनी जेरुजाल्याक म्हणटली, अरण्यांतल्या पाड दोंगरांचेर थावन हून हून वारो म्हजे पोरजेच्या राजदांत शाराचेर मरता. पूण तिका वारें दिवन नितोड करूंक न्हय. थंय थावन एक खोर वादळ म्हज्या हुकुमान उपरासून येता. आतां तांचेर हांवूच म्हजो निर्णय दिवंक वेता. पळय, कुपावरी तो देंवून येता. ताचे रथ तुफाना सारके, ताचे घोडे गरुडां परोस वदीक वेगान धांवून वेतात. कोटा आमचे निसणटण जालें. जेरुजाल्या, तुज्या काळजांतलें खोटेपण धुवन काड आनी तुका तारण मेळटलें. तुजीं खोटी चिंतना
तुज्या काळजांत कितलो काळ म्हूण रीग घेवन रावतली. धान प्रांतांतावन एक ताळो असो घासता आनी एफ्राइमाच्या पर्वतांचेर थावन नोश्ट परगोडटा. राष्ट्रांक सांगात, जेरुसलेमाक परगोड करात. पयशिल्ल्या देसा थावन दुस्मान येतात आनी जुदाच्या नगरां आड जुदाचे नारे घालतात. शेताच्या राखणदारां भशेन ताणीन ताका वेडो घाला, कित्याक ते मोजेर कोलपोलां उलयता तो सर्वेस्पर. तुजे वागणुकेन आनी तुज्या कर्तुबांनी हें नोश्ट तुजेर हाडलां. आनी ओंतरळावेली सुकणीं पुर्यान उडून गेली. हांवें नदर मारली. सर्वेस्पराच्या जळत्या क्रोधान सगली पिकाळ जमीन सडो जाल्ली. सगल्या नगराचो भस्म जालो. होय, सर्वेस्पर अशें म्हणटा, सगलो देश पाड जातलो, पूण हांव ताचो सारकोच सत्यानाश करचो ना. ह्या पासत पृथ्वी रुदोन करतली आनी वयलें मळब काळें कीट जातलें. कित्याक हांव उलयलां, हांवें निर्णय घेतला. हांव म्हजें मन बदलचो ना आनी फाटीं सरचो ना. घोडेस्वारांच्या आनी भाणेकारांच्या आवाजाक आख्खें शार पडून वेता. कोण कोण झिलकुटांनी लिपतात, कोण कोण खडपांच्या धोलींनी लिपतात. दर एक शार सोडून वेतात. कोणूच तातूंत उरचो ना. कितें करूंक सोदताय तूं सगल्यांनी सोडलेल्या शारा, जांबळ्या वस्त्रांनी न्हेशी, भांगाराच्या अलंकारांनी तुकाच निटयशी, काजोल घालून तुजे दोळे लांब रून करशी. तोरी निरफोडी तूं सुरेख सुंदर दिसूंक सोदताय. तुजे आदले मोगी तुजी बेपरवा करता. तुजो प्राण काडूंक येवचितात. खरेंच म्हळ्यार बालोंतेराक पावलोले बायलेच्यो बोबो उयेली हांव आयकतां. पयलेच पावटी परसूत जावंक पावलोले बायलेच्या वेणया खातीर बोबो आयकूं येतात. सुस्कार सोडूंक धाप काडटली सियोनाची दुवेची बोब ती. आपले हात विस्तारून ती म्हणटा, कोटा म्हजें, हांव जीव सोडटां. खुनी मनीस म्हजो जीव काडटात. आयकलेल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया. फाल्यां परत आमी मेळया.